Isaias. दाका मोल्या विशीं गीत. Chapter 5. म्हज्या मोग्याक एक गीत गायतां. ताच्या दाका मोल्या विशीं म्हजी प्रेमा कविता. एका पिकाल दोंगराचे कुशीक म्हज्या मोग्याचो एक दाका मोलो आसलो. ताणें तो खणलो आनी गुंडे बा काडून नितोळ केलो. आनी थंय एकदम बऱ्यो दाखवेली लायल्यो. तांचे मोदें ताणें एक गोपूर बांदलो आनी थंय एक कोलुंबी कांतयली. तिका बऱ्यो दाखो जातल्यो म्हूण तो आशेवन रावतालो, पूण जाल्यो त्यो रानवट दाखो. तर आतां जेरुसल्यांत रावतल्या न्हू आनी जुडाच्या मनशांनो, म्हजे आनी म्हज्या दाका मोल्या मोदें नीत करात म्हूण मागतां. म्हज्या दाका मोल्याक आनीक कितें म्हज्यान करूंक जातालें आनी तें हांवें करिनासतना दवरलां जायत. तो म्हाका बऱ्यो दाखो दितलो म्हूण रावतालो, तर ताणें म्हाका रानवट दाखो कित्याक म्हूण दिल्यो? बरें, आतां म्हज्या दाका मोल्याक हांव कितें करूंक वेतां तें तुमकां सांगतां. हांव ताचो आडो मोडटलों आनी ताका चोरवाक सांडटलों. तो मांदवचे खातीर ताचें ओडप मोडून उडयतलो आनी सगळीं ताका पांयां तोळा मोस्तितलीं. हांव ताका पाड जावंक सोडटलों. ताका भेंडचो ना आनी खणचो ना. ताचेर झिलकुटां चोडटलीं आनी कांटे कुंटे वयर सरतले. ताचेर पावस घालिना जावंक हांव कुपांक हुकूम घालतलों. हय, इज्रायलाचें घोराणें होच तो सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पराचो दाका मोलो. आनी जुडाची पोरजा म्हणल्यार ताचें अपुरबायेचें झाड. तो नितीक रावतालो, मेल्लें विखरायल्लें रगत प्रमाणीकपणाक रावतालो. कानार पडल्यो फकत पिल्लोल्यांचो च्यो वेली बोबो. शिराप. जीं कोण घराक घर आनी शेताक शेत जोडून घेवन सगलो जागो आपलोच कोत्तात आनी आख्खो देश आपलोच जाल्ले पोरी थंय जियेतात, तांचेर शिराप. सर्वशक्तिवंत सर्वेस्परान सोपूत घेवन म्हज्या कानांत सांगलां. जायतीं घरां ओसाड पडटलीं. व्हड व्हड आनी सुंदर घरां कोण तातूंत रावनासतना उरतलीं. 10 कोळशे दिवपाचो दाका मोडलो फकत एक कोळसो सोरो दितलो. 10 म्हण बी फकत एक म्हण पीक दितलें. जीं कोण फांट्यार उच्चे उठून कडक फेणी सोदूंक भोंवतात आनी पिवन लाल जावन रात कोत्तात, तांचेर शिराप. तांच्या धुमशाणांक फकत किन्नऱ्यो आनी विणे, ढोलकी आनी वेणू आनी सोरो. सर्वेस्पराच्या कर्तृत्वांक लोकशूच दिनांत. ताच्या हातांचीं कामां मातपूण पळयनात. ह्या पासत म्हजी पोरजा असले अबुदीक लागून परदेसांत वेतली. तिचे व्हड व्हड मनीस उपाशी मरतले. हळको लोक ताणें वळवळटलो. खरेंच नरक आपलो गळो रुंद करून उगडटा आनी आपलीं धाड मोणां उगडून गिलूंक रावता. मौज मारून आर्डोतात थंयच आसतना तिच्या कुलिवंत मनशांक आनी हलक्या लोकांक तो गिरासतलो. तेन्ना विनाशी रचना मान बागायतली. मनशाकूल खाला पडटलें. गोरवान भरलेले दोळे लोजेन धांपतले. सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पराच्या निर्णया वरवीं ताची महिमा वाडटली. पवित्र देवाच्या नितीवंतपणा वरवीं ताची पवित्रताय परगट जातली.
तेन्ना आपल्या चोरवा म्हळ्यार जाल्ले परी मेंढरां चोरवाक वेतलीं, मोठीं वासरां आनी बोकुडले घोट्टान जाल्ल्या जाग्यांचेर आपलें पोट भरूंक वेतलीं. जीं कोण नाद बुदीच्या बांदपासांनी खोटेपण ओडून हाडटात आनी गाडयेच्या दोरांनी जाल्ले परी पाप ओडून घेतात, तांचेर शिराप. तीं अशें म्हणटात, सोडसोडीत ताणें आपलें काम बेगोबेग करचें आनी आमी तें पळोवचें. इस्रायलाच्या पवित्र देवाची येवजण वेगीं घडोवन येवची, साकार जावची आनी आमकां ती भोगूंक मेळची. जीं कोण वायटाक बरें आनी बऱ्याक वायट म्हणटात, जीं कोण कालोखाक उजवाड आनी उजवाडाक कालोख म्हूण धरतात, जीं कोण गोड तें कोडू आनी कोडू तें गोड म्हूण लेखतात, तांचेरूय शिराप. जीं कोण आपुणूच जाणार म्हूण चिंतात आनी आपुणूच शाणीं म्हूण समजतात, तांचेर शिराप. जीं कोण बेबदीकायेंत गळोन लोलोन बोडाय दाखयतात आनी कडक सोरो बोरसून पिवन मिजास करतात, तांचेर शिराप. जीं कोण लोंच खावन गुन्यांवकारांक निरअपराधी करून सोडटात आनी बऱ्या मनशांक नीत करून दिनात, तांचेर शिराप. देखून जसो बाटोडो उज्यांत लासन वेता आनी जशें तोंड उज्यांत बसून जाता, तशें तांचें मूल कुसून वेतलें, तांचीं फुलां धुल्ली वरवीं उबून वेतलीं. कित्याक सक्तिवंत सर्वेस्पराची तांणी समूच सोडून दिली आनी इस्रायलाच्या पवित्र देवाच्या उतराची बेपर्वा केली. सर्वेस्पराचो राग. ह्या पासत सर्वेस्पराचो राग ताचे पोरजेचेर पेटला. तांकां मारून उडोवंक ताणें आपलो हात उबारला. पर्वत कोलकोल्ले, मोडीं शेणां भाशेन रस्त्यांचेर पडलोलीं आसात, तरी ताचो राग अजून थंड जावंक ना. ताचो हात अजून उबारलेलो आसा. सर्वेस्पोर धाड घालतल्यांक आजीर रावंक फर्मायता. बावटो उबारून पयशिल्ल्या राष्ट्रांक तो आपयता. पिल्लूक वाजोवन संवसाराच्या शिमांतावन तांकां आपयता. पळयात, दोरवडान सोडसोडीत तीं येतात. तांचे मदें एकलो पर्यान असोक न्हय, थकलोलो ना. एकलो पर्यान जेमेना वो न्हिदना. कोणाचोच पट्टो दिल ना. कोणाच्याच वाण्यांच्यो वाडयो तुटलोल्यो नात. तांचे बान धारीचे, तांचे दोनू तान केल्ले आसात. तांच्या घोड्यांचे खूर तळपा सारके, तांच्या गाडयांचीं चाकां वाडोळा सारकीं. तांचो गरज शिणविणेच्या गरजा सारको. शिणवाच्या पेट्यां भाशेन ती गरज घालतात. गरज घालून आपली शिकारी धरतात. तिका उबारून वतात आनी कोणाच्यान तिका सोडूं नजो. दर्या घोंग तसो तो दीस देसाचेर घोंग्योन येता. देसाचेर नदर मारल्यार सगलोच काळोख आनी तळमळे. कुपांनी उजवाड धांपोन गेलो. देवाचें उतर हें.